नमस्कार, म्हजे नांव रतिका राणे, हांव पर्या सत्तरी हांगसर रावतां। गोंय विद्यापीठांत हांवें म्हजी मास्टर्स डिग्री इन इंग्लीश पुराय केल्या आनी सद्या हांव असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून सेंट झेवियर्स कॉलेज म्हापसा गोवा हांगसर शिकयतां। आरडीएक्स गोवान आयोजीत केल्ल्या कविता माचीन म्हाका म्हजी कविता सादर करण्या खातीर संदी दिल्या बद्दल हांव आरडीएक्स गोवाचे आभार मानतां। कविता म्हटल्यार कितें? अमेरिकन पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट हांणी खूब बऱ्या तरेन सांगला, पोएट्री इज वेन एन इमोशन हॅज फाउंड इट्स थॉट एन्ड द थॉट हॅज फाउंड वर्ड्स। खरेंच, जेन्ना भावनांक विचार सापडटा आनी आमच्या विचारांक उतरां मेळटा तेन्ना एक कविता निर्माण जाता। अशाच तरेन हांवें बरयली म्हजी कोंकणी कविता आयज हांव तुमच्या मुखार सादर करतां। तर कवितेचें नांव जावन आसा तुझोच तूं। तुझोच तूं, लोक खूब कितें सांगतले, लोक खूब कितें सांगतले, तूं अशें कर, तूं तशेंच कर तुका म्हणटले, पूण तूं तेंच कर जें तुका आवडटलें। लोकांचें कितें? आजून खुबशे जाण तुज्या सुखान सूख सोदूंक पावंक ना आनी तुज्या दुखान लेगीत तुका वांगड दिवंक ना। तर लोक कितें म्हणटले ते म्हज्या विशीं वायट चिंत्तले हें केन्ना चिंतप ना, कारण खरें सांगप म्हणल्यार कोणाक इतलो वेळूच नासता तुमच्या विशीं चिंतपाक, आनी जेन्ना तूं खरो आसता तेन्ना मात तुका खरोच वालोर आसता। खरें तर जिवीत हें फक्त आमच्या एकट्याचें आसता, ताका मागीर वांटेकार जावपी आमीच निवडिल्ले लोक आसता। त्या निवडेनुसार कोण खरो आनी कोण खोटो हें सदांच तुका कळटलें अशें ना, पूण जसो वेळ वतलो तशी खऱ्याची आनी खोट्याची जाणीव तुका येतली। पूण एक गजाल सदांच मतींत दवर, आमच्या जिवितांत जण एकलो मनीस कारणाक लागून येता। थोडे जाण निस्वार्थ जावन दुसऱ्यांक लागून कशें जगपाचें हें आमकां शिकयता, तर कांय जाण स्वार्थी जावन केन्ना तरी सगळ्यांत पयलीं स्वताक लेखपाचें हाची जाणीव करून आमकां दिता। विसरू नका, दोनूय तितलेच गरजेचे आसता। खुबशे फावटी अशेंय जाता तुझ्या विचारांनी तूच घुस्पट्टा, तेन्ना मात निवडणूक कर कितें चिंतप आनी कितें सोडून दिवप तें। जर इतलेंच तूं शिकलो तर खरेंच तूं जिवितांत आयज मेरेन जिकलो, कारण जिवीत कशा तरेन जगपाचें हें जण एकल्या कडेन आसता, ताका मागीर सोबीतकाय करपी फक्त तूं आनी तूच आसता। धन्यवाद।